Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margaon, Vasco and Porvorim. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाच्या कामगारांचे कांय ठोस मागण्यो आसात. त्यो म्हणल्यार 7वो वेतन इम्प्लिमेंट करचो, 7व्या वेतनाचो एग्रीमेंट करचो आणि 7व्या वेतनाचे जे 30 आणि 4 महिने 34 मंथ्स एरियर्स जो आसा तो रिटायर्ड कामगार आणि जे आता वर्तमान कामार आसात त्या कामगारांक दिवचो. 12% जो आमचो प्रॉव्हिडंट फंड आसलेलो डिसेंबर 2009 पर्यंत तो कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाच्या अधिकाऱ्यांनी तो 10% केलो. तो 10% करतकूच कामगारांक आणि तोही छप्पर घालतकूच कामगारांक खूप मार बसलो. 2 महिन्या फाटी आम्ही आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तांची भेट घेतली. आम्ही वेळावेळी त्यांनी आमकां आश्वासनां दिलां. वी विल कन्सिडर अजूनही काय जावना. ती फायल वयर सकला वता आणि ताका लागून आम्ही आता थारायला हेचो चड आनी वेळ घेवचो ना. ह्यो म्हयनो पर्यंत आम्ही रावतले. ह्या म्हयन्या भितर कांय प्रश्न मिटाना जाल्यार आम्ही स्ट्रायकाची नोटीस दितले आणि संपार उतरतले आणि गोंयभर आम्ही चळवळ करतले.